5 फेब्रुवारीच्यान श्री पायक देवाची जात्रा सांगे वाठारात सुरू जाली। देवाच्या दर्शनाक भाविकांची उपाट गर्दी पळोवपाक मेळ्ळी। भाविकांनी व्हडा संख्येन धार्मिक कार्यावळींचो लाव घेतलो। पळयात काय भक्तिमय खीण। खरेंच बरें दिसलें की पायक देवस्थानाच्या सगळ्यांचं वर्धापन आणि तशें आज सुद्दां आसा की सायडीन गेल्ली आसा मोठ्या प्रमाणात भरपूर लोक आसा आणि म्हणजे म्हायती जे आतां आयकल्या प्रमाणे यंदा म्हणल्यार 15,000चे वयर लोक येवन गेले म्हळ्यार भेटेन येवन गेले आणि अशें एक जागृत देवस्थान ह्या भागाचे पायक देवाक कसलेंय काम कार्य करता आसतना पायक देवाक उलो बांदनासतना कोण फुडें सरना मागीर एक जागृत देवस्थान आनी पायक देवाच्या जात्रेक शुभेच्छा येता आनी हांव देवा कडेन मागता की सगळ्यांची कामना देवान पूर्ण करची। हो जो वार्षिक जत्रोत्सव जो आसा तो एक 4 दिसांचो आसता आणि 4 दिसा म्हणजे पयली दिसा पुजा महाप्रसाद मागीर नाटक परत मागीर सांजची पालखी अशे पद्दतीचो घरगच्च कार्यक्रम आसता अशे 4 दीस आसता आणि ह्या वर्साक विशेष म्हणजे अशें की जी पायक पालखी जी आसा ती 2 वर्सांच्या अंतरान 3रे वर्सा गांवांत तिची एक मागीर पालखेची आसता तर ते वर्स ह्या वर्सा आसा त्यामुळे ह्या वर्साच्या 8 तारखेक ही पायक देवाची पालखी जी आसा संपूर्ण जे सांगे गांव आसा म्हणटा आसतना पायक देवाचे जे क्षेत्र आसा पायक देवाच्या त्या क्षेत्रांत तो आपल्या पालखींतल्यान तो गांवाचो संचार करता आणि तेज नंतर परत मागीर हांगा हे दिसा पालखी जाल्या नंतर थंय एक विशेष अशें नाटक आसा भोवमान आसा वार्षिक 4 दिसांचो जत्रेचो कार्यक्रम पण ह्या वर्साक पालखीच्या निमतान जवळ 6 दिसांचो कार्यक्रम जाता आणि असो जो कार्यक्रम जो आसा संपूर्ण सांगेकार एक सांगेकारा भितर चैतन्य म्हणटा तशें ह्या उत्सवा निमतान आसता कारण एका विशिष्ट गटाचो उत्सव न्ही तर संपूर्ण सांगेकाराचो उत्सव आसल्या कारणान तो अशे पद्दतीन मोठ्या उत्साहान धूमधडाक्यान साजरो केलो वता अशी आमच्या पायदेव देवस्थानची मोठी ख्याती आसा। आमची जात्रा ही जावन आसा वार्षिक 4 दिसांची म्हणून आमची तिसरान पालखी आसता ती ओनो येयल्ली आहा ती आमची
पालखी आसा ती आयताराक जातले जातली. आयताराक आमची सकाळ फुडें 5 आमची लालकीतून पालखेत भायर सरता. मिरवणूक आसता लालचीची आनी तशीच 7 आमच्यान देवस्थाना कडल्यान सांगे म्हालात सगळे कोटालेच्या अशें सांग्या वयल्यान सगळे अशी फेरी मारून एक परत एक 8 सुमार पावता आमची पालखी. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी वैष्णवी साळगांवकर.